मोगाच्या भाव आनी भयणानो, आयच्या शुभ वर्तमानान आमकां तीन शिकवण मेवता. पयलें म्हळ्यार मागणें, प्रे. आमी सदांच देवा लागीं मागणें करपाक जाय. सकाळीं उठ्ठकूच आनी रातचें न्हिदचे पयलीं देवा लागीं मागणें करपाक जाय, देवाक आर्गां दिवपाक जाय. आमी मागण्याची मनशां जावपाक जाय, कारण जेजू मागण्याचो मनीस आसलो आनी हें आमकां आयच्या शुभ वर्तमानान आनी फाल्यांच्या शुभ वर्तमानान आमकां कळीत करता. जेन्ना जुवाच्या मरणाची खबर आयकतकच जेजू एका एकसुरे सुवातेर वयता आनी मागणें करता. जेन्ना जुवाच्या मरणाची खबर आयकतकच जेजूक दूख जाता आनी एका एकसुरे सुवातेर वचोन मागणें करता देवा लागीं. तेच भाशेन जेन्ना आमी दुखेंत आसता, जेन्ना आमच्या जिवितांत त्रास आसता, तेन्ना आमी देवा लागीं मागणें करपाक जाय. आमचें दूख आनी त्रास देवाक सांगपाक जाय आनी देव आमकां शक्ती, शांती आनी आदार दितलो. जायते वेळार आमी विसरता. जेन्ना आमच्या जिवितांत त्रास येता ओ वादळ येता, आमी विसरता देवाक उलो मारपाक आनी आयचें शुभ वर्तमान आमकां आपयता मागणें करपाक. दुसरें शिकवण म्हणल्यार चुचुरे, कंपॅशन. आयच्या शुभ वर्तमानान जेजू होड्या वयलो देवून ताणें पुस्को लोकांक देखलो आनी तांचे चुचुरे केले आनी वायटांकारांक बरी केली. आयज आमकां शुभ वर्तमानान शुभ वर्तमान आपयता दुसऱ्यांक चुचुरे करूंक. आयच्या संवसारांत जायतो लोक गरीब आसा, पिडेंत आसा, कांय लोक दुखेंत आसा, कांय लोक कश्टवता. आमी तांकां चुचुरे दाखोवपाक जाय आनी आदार करपाक जाय. जायत्या वेळार आमी लोकांक पारखिता आनी चुचुरे करपाक विसरता. आयज जेजू आमकां आपयता दुसऱ्यांक चुचुरे दाखोवपाक. आनी निमाणें शिकवण म्हणल्यार एकवट, कम्युनिटी. आयच्या शुभ वर्तमानात आमी पळयला, जेजू पांच उंडे आनी दोन मासल्यो घेवन तांचे बेसां घालून लोकांची भूक भागयता. तेंच सदांकाळ मिसांत उंड्या आनी सोऱ्याचे बेसांव घालून जेजू आमच्या आत्म्याची भूक भागयता आनी आमकां जेजूच्या एकवटान भरता. जेन्ना आमी जेजूक मिसांत आमच्या काळजान घेता, जेजू आमकां सांगता, एकवटान राव, मोगान राव, दुसऱ्यांक चुचुरे कर आनी दुसऱ्यांची पातकां भोगसो. जसो हांवें तुमचो मोग केला, जसो हांवें तुमची पातकां भोगशिला, जसो हांवें तुमचे चुचुरे केला, तशें तुमी एकामेकाचो मोग करात आनी एकवटांत रावात. म्हज्या भाव आनी भयणानो, मागुया आयच्या मिसांत आमी मागण्याची मनशां जावंक, दुसऱ्यांक चुचुरे दाखोवंक आनी जेजूच्या एकवटांत रावंक हीच कृपा आनी बोल ह्या मिसांत आमी मागुया.